हागे ಒಂಜುದಾಚಾ ಭಕ್ತಿ खानू क्रिस्ता आपवणे लाभलेल्यानो पक्षी केरे पुणशेताच्या यात्रिकांनो देवा हुजरी सांजूत वर्ता तुमच्यो विनवण्यो हागे वंशजाच्या भक्तिकानो क्रिस्ता आपवणे लाभलेल्यानो पक्षी केरे पुणशेताच्या यात्रिकानो देवा हुजरी सांजूत वर्ता तुमच्यो विनवण्यो येया तुम्ही समेत पिडेस्तानो कष्टा नष्टानी अडसल्यानो येया भरवसो खंडल्यानो हेया दैवी दया लानवडानो हागे वंशजाच्या भक्तिकानो क्रिस्ता आपवणे लाभलेल्यानो पक्षी केरे पुणशेताच्या यात्रिकानो देवा हुजरी सांजूत वर्ता तुमच्यो विनवण्यो दिव्यवाणी लाईव्ह चॅनल वीक्षण करच्या सर्व अभिमानी वीक्षकांक विनोद गंगोळेचो प्रणाम आणि नमान. मोगाच्यान परत एक पावटी दैविक दर्शन कार्यक्रमांत आम्ही सांगाता मेळ्ळ्या. आयच्या या भोव अपुर्बायेच्या कार्यक्रमांत मंगळूर देसेजेंत नावाडदीक जाल्लें पुनशेत सांजुदाक समर्पिल्लें सांजुदाचें पुनशेत पक्षी केरे ह्या पुनशेताची वळख आनी झळक तुमच्या मुखार दिवंक आमकां व्हरतो संतोष आनी अभिमान भोगता. आमी येदोळूच ह्या पुनशेताक हांगासर पावल्या आनी आज ह्या पुनशेता विशीं संपूर्ण माहिती दिवंक आमचे संगी हांगासर आसात मानादीक बाप मेल्विन नोरोन्ना. ते ह्या पुनशेताचे रेक्टर आनी पक्षीकेरे फिरगजेचे विगार जावन तांची मोलादीक सेवा ते दिवन आसात. तांच्या विशयांत सांगचें जाल्यार कॅथोलीक कॅरिझमातीक संचालनाचे निर्देशक जावन तांचो मोलादीक वावर ते दिवन आसात. तितले मात्र न्ही, ते एक वर्ते प्रसंगदार आनी नांवाडदीक याजक शर्मव दिवचे याजक म्हणूच ते नांवाडल्यात. निजाय की आमकां व्हरतो संतोष आज बाब मेल्विन नरोन्ना संगी आयचें दैवीक दर्शन आरंभ करूं. तर वेळ कित्याक मोगाच्या वीक्षकांनो येया सांजूद ताद्देवाचे पुनशेताची वळख आनी झळक आमी पळोवया. फादर मेल्विन, निजाकी आमकां व्हरतो संतोष आज आमच्या दिव्यवाणी लाईव्ह कार्यक्रमान सादर करचे वो अपुर्बायेचे कार्यक्रम दैवीक दर्शन आनी ह्या कार्यक्रमाक तुमी आमच्या संगी हांगासर हाजीर आसचेय आमकां व्हरतो संतोष. प्रत्येक जावन सांजूद पुनशेत पक्षी केरे ह्या विशीं आयचें दैवीक दर्शन कार्यक्रम आमी सादर करता. सर्व अभिमानी आमचे वीक्षक राखोन आसात, आमच्या संगी हांगासर आसात. दिव्यवाणी लाईव्ह वीक्षकाच्या नांवी हांव तुमकां ह्या भोव अपुर्बायेच्या कार्यक्रमाक मोगाचो येवकार आशेता. देव बरें करूं. विनोद, भोव अपुर्बायेचें कार्य दैवीक दर्शन दिव्यवाणी लाईव्ह यूट्यूबार चॅनलार ते प्रसार जाता आनी ह्या कार्याक तुमचे संगी आसून म्हजी भोगणां आनी पुनशेताच्या विशयांत थोडी माहिती दिवंक व्हरतो संतोष म्हाका भोगता. आनी ही माहिती दिव्यवाणी लाईव्ह यूट्यूबाराच्या सर्व दर्शकांक फायद्याची जातली, बरेपणाची जातली. पुनशेता विशयांत चडीत आनी चडीत मापान समजोवंक आनी आत्मीक कांय तरी इल्लें बरेंपण जोडोवंक उपकारतलें म्हणलो बरोवसो म्हजो. ह्या वर्त्या तुमच्या प्रयत्नाक परत हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां ते रितीन भक्तिकांक वीक्षकांक बरो मोगाचो स्वागत मागता. तुमकां देव बरें करूं फादर. भोव अपुर्बायेच्या उतरांनी आमच्या अभिमानी वीक्षकांक आनी सर्वांक तुमी बरो येवकार आशिल्लो. बापानो, सांजुदाचें पुनशेत पक्षी केरे म्हणटाना पयले उडास येवचोच शब्द सांजुदाचें पुनशेत. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या भुरग्यापणार तावन म्हजो डॅडी सांगून आसलो पक्षी केऱ्यांत एक भारी नांवाडदीक पुनशेत आसा आनी थंयसर जायत्यो हाज्या जातात, मागले उपकार मेळटात. हांव धाकटो भुरगो त्या तवड
पूण हांवें चिंतूंक की ना एका दिसा ह्या पुनशेताक हांव एक अविभाज्य अंग ह्या वांटो जाता आनी तशेंच ह्या पुनशेता विशयांत सर्वांक एक पब्लिसिटी दिवचे एक भाग म्हाका सोमी फावो करता सांजूद म्हाका एक अवकाश दिता म्हूण सांगलें हांवें त्या वेळार चिंतून वतलें पूण निजाकी हें म्हजें एक वर्तें भाग म्हणच्यान कांयच दुबाव ना पूण ह्या पुनशेता विशयांत एक मुटवी झडक म्हळ्यार हें कशें आरंभ जालें हरी एक पुनशेताक जावं दी एका फिरगजेक ताचीच म्हणली एक चरित्र आसा देखून आमचे विक्षक आतां राखून आसात पयलें हें पुनशेत जावच्या पयलें एक फिरगज जावंक कशें प्रारंभ जालें ह्या विशयांत एक मुटवी झडक मनेस विनोद किन्नेगोळी फिरगजचो एक वांटो सांजुदा समर्पिल्ले पुनशेत आज एक फिरगज जावन एक पुनशेत जावन नांवाडीक जालां जाल्यार म्हाका जायत्यांचो वावर पाठिंबो मिनत भोव वर्ती जावन आसली एका काळार ही फिरगज आनी ही एक प्रांत म्हणटात पळय हे किन्नेगोळी फिरगजेक आसले किन्नेगोळी फिरगजेक तावन सुमार 7-8 किलोमिटर आळ्यांगडी पर्यंत किन्नेगोळी फिरगजेची व्याप्त विस्तारलेली आनी लगभग 7-8 किलोमिटर तावन लोकांनी किन्नेगोळी फिरगजेक आयताराचे मिसाक जावं पुरो आनी तशेंच करेजमांतल्या सरभक्ती कार्यांक जावं पुरो असो जें आसलें ह्या काळार तवळ सविगार मानादी बाप जेकब लोबो आनी हांगासर एक नवें फिरगज आसा करच्या विशयांत कांय इल्लीशी चिंता पाठयलें आनी ह्या लोकांक तवळच्या काळार रस्ते नातल्ले मार्ग नातुल्लो तवळच्या काळार कांय सवलतो नातुल्ल्यो आनी पांयवाटेन लोकांनी हे जे वस्तू जें आसलें देखून हांगासर एक कोपेल बांदचें येवजन मानादी बाप जेकब लोबोक तवळ आयिल्लें आनी तवळ ह्या व्याप्तींत फकत एक वाडो आसलो ल्हान फूल वाडो म्हणून आसलो ल्हान फूल सांत तेरेजा समर्पिल्लो एक वाडो आळ्या अंगडी पर्यंत आसलो आनी 1950 इसवेंत नोव्हेंबरांत हांगासर आळे अंगडी वाडो आसलो तो 2 वांटेकरन उदेंतीच्या वाड्याक पवित्र काळजा वाडो आनी अस्तंतेच्या वाड्याक ल्हान फूल वाडो म्हणून तवळ विंगड केलो आनी देवादीन बाप जेकब लोबोच्या काळार हांगासर एक नवें कोपेल बांदच्या इराद्यान फेब्रुवारीच्या 5 तारीखेर 1950 इसवेंत 3.5 एकर जागो हांगासर मानेस्तीन देवादीन एलिझा मिरांदा आनी मानेस्त देवादीन जोसेफ आप्पी सिक्वेराच्या कुमकेन कोपेलाच्या नांवार हांगासर आसा केलो आनी अशें ऑक्टोबराच्या 22 तारीखेर 1950 इसवेंत बाब जेकब लोबोन ह्या कोपेलाक हांगासर कोपेल बांदच्याक एक बुन्याद घाली आनी हांगासर बुन्याद घालता आसतना ह्या कोपेलाक कोण पात्रोन सांत दिवयेत हांगासर एक चाप्पल कोपेल कोणाक समर्पीत करयेत म्हणल्या विशयांत जायती चर्चा चलोवन आसतना त्या ऐन काळार उत्तर भारतांत सेवा दिल्लो याजक मनादी बाप रायमंड डिमेल्लो उत्तर भारतांत सेवा दिवन आसलो तो मंगळूर देशाचो गोवळी बाप जावन नेमक जालो आनी मंगळूर देशाचो गोवळी बाप जालो आवळ तवळ तांचे लागीं हांगासर ह्या कोपेलाक खंयचें नांव दिवयेत आनी कोणाक समर्पीत करयेत म्हणल्या विशयांत विचारतना तांकां थंयसर जानसींत सांजुदा समर्पिल्लें एक व्हडलें पुनशेत आसा आनी थंयसर जायतो लोक ह्या पुनशेता भेट करता आनी जायती अजापां घडटात सांजुदाक समर्पिल्लें पुनशेत तें जानसींत हातूनय आसा आनी जायतें बरेंपण थंयसर जाता असाध्य म्हणलें तें साध्य जावचें तसलें एक देणें आसलेलो जेजूचो आपोस्तल सांजूद बिस्पू रायमंड डिमेल्लाक सरमोगासो आसलो देखून ताणें हांगासर ह्या कोपेलाक सांजुदाक समर्पिल्यार जायत म्हणून सुचन दिलें आनी तांचें सुचन मानून घेवन ह्या कोपेलाक सांजूद देवाक पात्रोन जावन नेमक केलो आनी पात्रोन जावन हांगासर ताका हें कोपेल समर्पिलें आनी 28 तारीख ऑक्टोबराची 1960 इसवेंत सांजुदाच्या तारीखेच्या फेस्ता दिसा कोपेलाचें उद्घाटन जालें आनी अधिक दोतोर रायमंड डिमेल्लो बापानी गोवळी बापानी
आशिर्वचन करून हे कॉपेल सांजुदाच्या मानाक समर्पित केलें. मात्र न्ही ऑक्टोबराच्या 28 तारखेर सांजुदाच्या मानाक हांगासर दबाजीक परब आचरण करूंक उलो दिलो. उपरांतलीं 4 वर्सां हांगासर किन्निगुळेचे याजक हांगासर येवन आत्मीक सेवा दिताले. तवळ सोमाराचे हांगासर नोवेन चलतालें. सोमाराचे नोवेन हांगासर चलतालें आनी ह्या नोवेनाक किन्निगुळेचे याजक हांगासर येताले. देवादीन बाप सिल्वेस्टर मिनेस हांगासर ताणें नोवेनाची कट्टील रचन केली. देवादीन बाप सिल्वेस्टर मिनेजान हांगासर नोवेनाची कट्टील तयार करन सांजुदाच्या मानाक कोंकणी नोवेन हांगासर आरंभ जालें. मानद बाब क्लिफर्ड सोज आतां निवृत्त याजक सुमार 9 आनी 5 वर्सां जाल्यांत ते हांगासर सांजुजे वासोमांत थंयसर आसात. ते किन्निगुळी सहायक विगार आसतना हांगासर ते मिसाक येताले. सोनवार आयले जाल्यार सांजेर आयतारा 2 मिसां भेटोवन सोमारा नोवेनाचे मीस आनी पुरा भेटोवन फाटीं किन्निगुळी ते वेताले आनी अशें वरती सेवा दिताले. पक्षिकेरे फिरगज रचन जाल्ली मेच्या 3 तारखेर 1960 इस्वेन किन्निगुळी फिरगजीचे 2 वाडे, पवित्र काळजा वाडो आनी लानफूल वाडो आनी सांगाताच सुरतकल फिरगजीचो 1 वाडो पक्षिकेरे फिरगजेक हांगासर भरती जाले. सुरतकल फिरगजीचो 1 वाडो आतां चेळ्यार पदाव म्हणटात, थंयसर चेळ्यार म्हणटाव आमी. ताका सांजुदाक समर्पिल्लो वाडो, तो सांजुदाक समर्पिल्लो वाडो आतां हे आसा. आनी तो वाडो आनी पवित्र काळजा वाडो तशेंच लानफूल वाडो, हे 3 वाडे मेळोवन हांगासर एक फिरगज मेच्या 3 तारखेक 1960 इस्वेंत स्थापन जाली. मेच्या 11 तारखेर 1960 इस्वेंत हांगासर बाप सॅनली पेरेरा विगार जावन हांगासर आयले आनी ह्या पुंतळाची जबाबदारी ताणें घेतली. ह्या फिरगजीचो पयलो विगार आनी पयलो पुंचाचो डिरेक्टर जावन ताणें ह्या फिरगजीचे सुकाण हातीन घेतलें. निजाकी भोव वर्ती एक जाणवाय आनी माहेत तुमी आमकां विक्षका संगी वांटून घेतली बापानो, देव बरें करूं. कित्याक म्हळ्यार एक फिरगज या एक पुनशेत आज जर तर इतले नांवाडदीक जाला जाल्यार एक 2 व्यक्ती ताका प्रमुख कारण म्हूण हांव सांगता. एक जावन आसा बाप जेकब लोबो आनी एक बिस्प डिमेल्लो. तांणी दोगांच्या एक तांच्या दूरदृश्टेन ओंपल्लें बी आज एक व्हडलें जैत एक रूख जावन व्हडलो जैत रूख जावन हांगासर यात्रिकांक आनी तशेंच भक्तिकांक मोगान आपोवन आसा. आनी आतां तुमी सांगलें हे एक फिरगज जाली. फिरगज जाल्या उपरांत ह्या फिरगजेक पयलो विगार जावन मनादीक बाप स्टॅनली पिरेरा तांणी ह्या फिरगजेचे आनी पुनशेताचें सुकाण हातीन घेतलें. मनादीक बाप स्टॅनली पिरेरा विशयांत सबार जाणांक कळीत आसा, पूण तांची विशेशता हांवें सांगचें जाल्यार ह्या पुनशेताचे शिल्पी, आरंभीक थळाचे ते शिल्पी आनी तशेंच पक्षिकेरे फिरगजेचे सर्वांगीण अभिवृद्धी करच्याक तांचो वावर आनी तांची मिनत वर्ती जावन आसा. एक फिरगज बांदच्यांती ते योग्य मुखेली जावन आसले. तांच्या विशयांत लोकांक इल्लीशी माहिती दिया फादर. मनादी बाप स्टॅनली पिरेरा ह्या पक्षिकेरे फिरगजीचो शिल्पी म्हणटात. कित्याक म्हळ्यार ही फिरगज जावं पुरो, हे परिसर जावं पुरो, हे वाठार जावं पुरो आज इतल्या अभिवृद्धीच्या पावंडा पावलां जाल्यार फादर स्टॅनली पिरेरा हाका कारण म्हणटात. फादर स्टॅनली पिरेरा हांगासर आयिल्ल्या कुडले हांगासर अभिवृद्धीची सुरवात सुरू जाली. फादर स्टॅनली पिरेरा हांगा येता आसतना कांयच नातलें, वयर बोरगुडो आसलो, बोरगुडो गोरवां चरतालीं आनी हेणें वाट नातल्ली, मारोग नातल्लो. किन्निगोळी वचूं आसल्यार वचोचें जाल्यार मुल्की वचून पुनरुरच्यांत किन्निगोळी वचोचें आसलें. अशें आळ्यांगाडीतोन भितरल्यान एस्कोडीक मारोग नातलो. आनी सगळी सुरवात फादर स्टॅनली पिरेरान केली. हांगासर आयिल्ल्या 3 म्हयन्या भितर एक मारोग, तशेंच हांगासर ह्या परिसरांत बसां, तशेंच हांगासर इलेक्ट्रिसिटी आसा करची योजना ताणें मोतीन हाटायली आनी तो कार्यारुपा देवलो. मेची 22 तारीख 1960 वेर पक्षिकेरेंत पयले फावटी हायर प्रायमरी इस्कूल हांगासर आरंभ जालें. हें इस्कूल आरंभ जावंक जायते कश्ट जाले. तवळच्या सरकारान तवळ प्रायवेटांक इस्कूल करूंक सोडूंक आमी परवानगी दिना, सरकारच इस्कूल चलयता
देखून कातोलीक शिक्षण मंडळीक हो अधिकार दिना अशें पुरा जायते टग ऑफ वॉर आसलें. पूण जाल्यार तवळ फादर स्टॅनलीच्या मिनतेन हांगासर 5वी, 6वी आनी 7वी हांगासर इस्कॉल आरंभ करचे एक प्रयत्न हातीन घेतले. प्रायमरी इस्कॉलांक आसली मस्तू 5-6 इस्कॉलां ह्या वाठारांत आसलीं प्रायमरी इस्कॉलां, पूण हायर प्रायमरी नासली. हायर प्रायमरी किन्नी गोडया पयस वचूंक आसलें. त्या दृश्टेन फादर स्टॅनलीन हांगासर 5वी, 6वी आनी 7वी क्लास सुरू करूंक येवजण घाल्या मात्रणी इस्कॉल सुरू केलेंच. केदोळ 18 ऑगस्टाची 18 तारीख 1965 इस्वेंत बाजील बिस्प बाजील सोसाक ताणें आपोवन हांगासर अधिकृत रितीन ह्या इस्कॉलाचें उद्घाटन केलें. 1965 ऑगस्टाच्या 18 तारखेर हांगासर हायर प्रायमरी इस्कॉल आरंभ केलें. आनी ह्या हायर प्रायमरी इस्कॉलाक मुखेल शिक्षक जावन आमच्या स्फिर्गजेची कुमारी तेरेजा सिक्वेरा पयली मुखेल मेस्त्रेन जावन नेमाक जाली. ती आमची तेरेस टिचर म्हणटा हांव मोगान अजुनूय ती आसा. 92 वर्सां जालीं तिका. अजुनूय मिसाक येता आनी हांव येता पर्यंत कोरोना येता पर्यंत आमच्या इस्कॉलांत सेवा दिवन आसली. आतां ही सेवा दिवचें मोन तिका आसा, पूण भलायकी नेमती हांवें तिका येनाका म्हणा देखून ती आतां येना, पूण गरज पडल्यार पयल्यार आतां येता. आनी तवळ हांगासर इस्कॉल सुरू जाल्ले तावन ती हांगासर सेवा दिवन आसा. देखून हे वरते संतोशाची गजाल. 1970 आनी 2 इस्वेंत ह्या इस्कॉलाक प्राथमीक वांटोय आरंभ जालो. प्राथमीक 1 तावन 7 पर्यंत हांगासर इस्कॉलाक एक सुरवात जाली. आनी इस्कॉल संपूर्ण रितीन हायर प्रायमरी हिरिया प्राथमिका ಹಾಗೂ ಕಿರಿಯ ಪ್ರಾಥಮಿಕ ಶಾಲೆ जावन मार्पड जालें. आनी अशें तें 2019 वर्सा पर्यंत अस्तित्वाक आसलें. नवें देव मंदीर बांदचें एक येवजण बाब स्टॅनली पिरेराक आयलें. 1965 इस्वेंत ऑक्टोबराच्या 18 तारखेर देवादीन बिस्प बाजील सोस हाणें ह्या देव मंदिराची नव्या बांदपाची बुन्यादी फातर घालो. हांगासर ल्हानशें कोपेल आसलें, ल्हानशें ह्या जाग्याचें घर आसलें. हांगासर लोक सडीच मापान येवंक सुरू जालो आनी कोपेलाची सुवात लोकांक बसोवंक फावनातली देखून मजबूत एक देवळ बांदचें येवजण फादर स्टॅनलीक आयलें. आनी तवळच्या बिस्पान बाजील सोजा मुखांतर हांगासर ह्या देवळाच्या बुन्यादी बांदपाचो आशिर्वाद घालन बुन्यादी फातर घालो. आनी 1965 इस्वेंत 1965 इस्वेंत हांगासर ह्या देव मंदिराचें काम आरंभ केलें. आनी आरंभ करता आसतना जायत्या लोकांचो सहकार, पाठिंबो आनी बऱ्या मनाच्या मनशांचो आदार मेळ्ळो. आनी लगभग 1 वर्सान आनी हें इगर्जेचें काम संपून आयलें. आनी ऑक्टोबराची 28 तारीख 1969 इस्वेंत संताच्या परबेच्या दिसा म्हळ्यार ऑक्टोबराच्या 28 तारखेर जावच्या परबेच्या दिसा ह्या देव मंदिराचें उक्तावण तवळच्या बिस्पान अधिकमानादी दोतोर बाजील सोसान केलें. आनी अशें मजबूत देवाळ आतां कितें आसा तेंत देवाळ ताका कांय इल्लेशें रिनोवेशन जालां जावं पुरो, पूण आसलें स्ट्रक्चर सेम, कांय बदलावण ना. आनी असलें मजबूत देवाळ तवळ ताणें सुरू केल्लें. आनी तें सुरू केलें मात्र न्ही, तें पंथा पावयलें आनी आशिर्वाचन केलें. आनी तवळ मंगळूर देशजेंत पक्षिकरेचें पुणशेताचें देवाळ अत्यंत भोव सोबीत म्हूण नांव वाडलेलें. तवळच्या एवकरिस्तीक काँग्रेस जाल्लें बॉम्बेंत तवळ थंयसर एक वेदी केल्ली आनी त्या वेदीचेंत स्ट्रक्चर हांगासर स्टॅनली बापानी हांगासर इगर्जेंत रुता केल्लें. आनी अशें सगळ्यांक तें आकर्शक जाल्लें आनी नांवाडीक जाल्लें. ताचे उपरांत हांगासर क्रमेण त्या देवाळाची कांय इल्लीशी रिनोवेशन मात जालां, पाकें जावंक पुरो, पूण उणत जावंक पुरो स्ट्रक्चर जें कितें आदीं स्टॅनी पदरापण केल्लें तेंत आतां हें आसा. 1970 आनी 1 इस्वेंत गोळी मंडळीचें हांगासर स्थापन जालें. मनेस्त जोसेफ आप्पी सिक्वेरा उपाध्यक्ष, पयलो उपाध्यक्ष जालो. आनी मनेस्त हेराल्ड मिरांदा पयलो कार्यदर्शी जावन तवळ नेमाक जालें. आनी अशें जायती अभिवृद्धी हांगासर करन पक्षी आळ्यांगाडी तावन एस्कोडी पर्यंत रस्तो नातुल्लो. जायत्या जाणांची मनां वय करन
जायत्यांचो जागो रस्त्याक विसारन पाद्र्यापान कुद्दू मोदें रावोन हांगासर मारो करेलो आनी फस्ट पयलें बस 1970 इसवेंत तोळच्या काळार पयलें बस हांगासर ताणें धांवडयलें आनी अशें हांगासर बसां येवंक सुरू जाल्या उपरांत पक्षिकेरेची अभिवृद्धी जाली आनी जायतें बरेंपण जालें आनी आज असलें पुणशेत नांवाडीक जायत जाल्यार हांगासर शिल्पी मनादी बाब स्टॅनली पेरेरा हाका बोबोरतो म्हणून आमी सांगूंक खुशी पावता आनी 27 तारीख मेयाची 1973 इसवेंत बाप स्टॅनी हांगा तावन वर्ग जावन दुसऱ्या फिरगेचेर गेलो आनी असल्या ताच्या आवदेंत जायतें बरेंपण ताणें हांगासर केलां आनी जायते बरेपणाचो फळ जावन हे सांजुदा समर्पिल्लें पुणशेत नांवाडीक जावन सगळ्या आमच्या आख्ख्या संवसाराच्या लोकांक आत्मीय बरेपण वांटचें क्षेत्र जालां आनी देवादीन बाप स्टॅनली पेरेराक ताका एक व्हरती आशा आसली आपूण मेल्या उपरांत म्हाका पक्षिगिरेस पुरी जाय म्हणली आशा आसली आनी ताका हांगास निकेपिला आनी ताची हांगासर पोंड आसा ताची निर्जी कूड हांगास ह्या पुंतळार निकेपिल्या ताची निर्जी कूड हांगासरस निकेपिल्ली आसता ताचो पोंड हांगासर आसा जायतीं भक्तिकां त्या पोंडा लागीं येतात भेट करतात आनी हे पाद्र्यापाच्या आत्म्या खातीर मागतात मस्त खुशी जाली फादर कित्याक म्हळ्यार एक क्रिस्ताचो याजक शातिवंत मिशनरी म्हणून सांगयान एक क्रांतिकारी चिंतपाचो कितेंच नातलें तें सोम्याचें एक ताणें हाजरपण हांगासर ताणें सकडांक दाखोवन दिलें केवल धार्मीक मात्र न्ही सामाजीक क्षेत्रांतूय ताणें वर्ती अभिवृद्धी हांगासर केली लोकांच्या जिवनांत एक वर्तो उजवाड ताणें फंकयलो निजायकी ताणें दिल्ल्या सेवेक ही फिरगस मात्र न्ही सगळीं क्रिस्ती परजा आमी ताका आभारी आनी ऋणी जावन आसा वय बापान ताच्या उपरांत ताची एक आशा आसली हें पुणशेत दिसान दीस उर्जिताक वसाचें अभिवृद्धीक पावचें आनी ताच्या उपरांत सबार याजक हांगासर आयिल्ले तांणी ताच्याच मेटांनी तांणी सेवा दिली आनी तें पुणशेत दिसान दीस उंचल्या पावंडाक येवंक तांणी वर्तें साधन केलें ह्या विशयांत सबार याजकांनी सेवा अर्पिल्या तांच्या विशयांत एक मोटवी झळक फादर स्टॅनली पेरेरा उपरांत आयलेल्या याजकांची मोटवी झळक दिवची जाल्यार बाप स्टॅनली पेरेरा उपरांत आयलेले याजक मनादी बाब मार्क डेसा मेयाच्या 27 तारीखेर 1973 इसवेंत ते आयिल्ले आनी हांगासर 5 वर्सांची सेवा तांणी दिल्ली आसा हांगासर तांच्या सेवेच्या काळार इस्कलाक एक नवें बांदप 2 कुडांचें बांदप आसचें एक बांदप ताणें कुडसिलें आसलें इस्कलाक 2 कुडां आसचें बांदप कुडसिलें गांठीची तोर ताणें नव्यान केली आनी सडीत एक गांठ ताणें थंयसर ताका कुडसिली नवीं घरां बांदूंक दुबळ्या कुटुंबांक तशेंच दुबळ्या मनशांक बांयो काडूंक ताणें आदार दिलो आनी आत्मीक तशेंच लौकीक सेवा दिवन 1978 इसवेंतच्या मेयाच्या 19 तारीखेर ते हांगा तावन वर्ग जावन गेले आनी ताच्या उपरांत हांगासर आयलेले याजक मनादी बाब एलोशियस आल्वारीस मेयाच्या 19 तारीखेर 1978 इसवेंत ते आयले आनी ते हांगासर येता आसतना हायस्कूल पोंपे कॉलेजीचे पोंपे हायस्कुलाचे तशेंच ज्युनियर कॉलेजीचे प्रिंसिपल ते जावन आसले एकाच वर्साची सेवा तांणी हांगासर दिल्या आनी हांगासर त्या सेवेंत तांणी ख्रिस्तीची अभिवृद्धी केली इस्कॉलाची जबाबदारी कॉलेजीची जबाबदारी तांकां आसली जाल्यार ह्या संदर्भात तांणी ख्रिस्तीची अभिवृद्धी हांगासर तांणी केली तशेंच 1978 इसवेंत ऑक्टोबराच्या 17 तारीखेर हांगासर तांणी विशेन पावल सभा घडली विशेन पावल सभा घडोवन विशेन पावल सभेच्या सन्या मुखांतर जायत्या कुटुंबांक दुबळ्या कुटुंबांक ताणें आदार दिलो कुमो केली आनी तो एक शिस्तेचो मनीस नितळ्याचो मनीस देखून सगळे कॅम्पस परिसर तो अपुर्बायन नितळ दवरतालो देखून सगळ्यांक एक परिसराक येवंक खुशी भोगताली आनी ते हांगा तावन 1979 इसवेच्या मेयाच्या 31 तारीखेर वर्ग जावन गेले आनी ताच्या उपरांत हांगासर आयिल्ले मनादी बाब आंड्रू लुईस 1979 इसवेच्या मेयाच्या 21 तारीखेर ते हांगासर आयिल्ले शांत आनी समाधानी याजक ते आनी
सांजुदाची भक्त जिवाळ करूंक ते वावरले. सांस्कृतीक कार्य मनोरंजन कार्यां मुखांतर जायत्या लोकांक ताणें आकर्शीत केलें. आनी इगर्जेक एसो रस्तो आसा पळय, तूं आतां पळयताय तो रस्तो ताणें आतां आसलेले फातर आसात पळय, फातर घालून ताणें शाश्वत केलो. इगर्जे तेंतावन भितर असो रस्तो कडपी फातर घालून बरोबर करून तो शाश्वत केलो. आनी अशें हांगाच्या परिसराची तशेंच लोकांच्या आत्मीक बरेपणाची लौकीक बरेपणाची ती जतन ताणें घेतली. आनी हांगा तावन सुमार 7 वर्सांच्या सेवे उपरांत ते वर्ग जावन गेले. केदळा ते वर्ग जावन गेले 1986 इसवेच्या मेच्या 24 तारखेर ते वर्ग जावन गेले. आनी तांच्या जाग्यार हांगासर मानादी बाब चार्ल्स नोरोना ते आतां प्रस्तुत बासरूर फिरगजेंत विकार जावन सेवा दिवन आसात. आनी ते हांगासर 1 वर्साची सेवा 1986 इसवेच्या मेच्या 24 तारखेर हांगासर विगार जावन ते आयले. 1 वर्साची सेवा तांणी हांगासर दिल्या. हावजींग स्कीम सुरू करना ह्या स्किमा मुखांतर दुबळ्यांक घरां बांदूंक ताणें वाडी रहीत वाड नासतना रीण दिवन जायत्यांक घरां बांदूंक ताणें कुमक केल्ली आसा. 1987 इसवेच्या मेच्या 24 तारखेर ते हांगा तावन वर्ग जावन गेले. ताचे उपरांत हांगासर आयलेले मानादी बाब राफायल डी सिल्वा 1987 इसवेच्या मेच्या 24 तारखेर ते हांगासर आयले. एक धैरादी याजक म्हूण ताका नांव वाटलां, धैरादी याजक. आनी 72 इयर्स प्राय ताका हांगासर जाल्ली तो येता आसतना. तो हांगासर 3 वर्सांची ताणें सेवा दिल्या. धैरादी याजक राज्य संधान करच्यांत नांवाडीक तो जाल्लो. आनी बँकाचें हांगा मुखासर मुखलें बँकाचें बांदप ताणें बांदून बँकाचें रीण काडून विजय बँकाचें बांदून त्याच बँकाक ताणें बड्याक दिल्लें. आनी अशें हांगाची अभिवृद्धी करूंक तो कारण जाल्लो. मानादी बाब राफायल डी सिल्वा 1990 इसवेच्या मेच्या 30 तारखेर वर्ग जावन गेले. आनी मेच्या 30 तारखेर 1990 इसवेंत मानादी बाब रायमंड सी मोरास हांगासर विगार जावन आयले. हो याजक हांगासर सिस्तेक नांवडलेलो याजक म्हणून हांगासर ताका आपयतात. इस्कलाची 5 रुमांचें एक बांदप ताणें कुडशिलें आनी एक इस्कलाक एक सोबाय दिली. माडाचे तोट माडयेचे तोट आशा करच्या दूरदृश्टी दवरून गोवोरमेंटा तावन अक्रमाक करून 5 एकरे जागो ताणें इगर्जेच्या नांवार ताणें करचे प्रयत्न केले, वावट काडली. आनी तो आज येदी व्हडली माड कृशी पुराय जाल्या जाल्यार ते ताणें गोवोरमेंटा तावन एक 5 एकरे जागो अक्रम मुखांतर फिरगजेक ताणें करून दिलो. तशें फिरगजेंत ल्हान क्रिस्तांव समुदायान ताणें रचना केल्यो. आनी फिरगजेंत ल्हान क्रिस्तांव समुदाया मुखांतर बाबार्थ जिवाळ दवरचे प्रयत्न ताणें केले. आनी अशें 1995 इसवेच्या मेच्या 17 तारखेर ते हांगा तावन वर्ग जावन गेले. आनी ताच्या उपरांत 17 तारीख मेची 1995 इसवेंत मानादी बाब इलियास सोजू हांगासर विगार जावन आयले. एक सादो आनी मायपासी उतर प्रायसो याजक 2 वर्सांची सेवा ताणें हांगासर दिल्या. कट्टोणाची दुरस्ती कामां ताणें केल्यांत इगर्जेक फेनां घालीं ताणें. आनी हॉलाची दुरस्ती करून हॉल भाड्याक दिवचे बरी ताणें केलें. तशेंच सिमिस्त्री दुरस्ती करून सिमिस्त्रीक गेट बसयली. तशें मुडला कुशीन 200 मीटर लांब आनी भरपूर व्हड दोरो आतां हें आसा तो ताणें बांदलो. बँकाच्या कुशीन 3 आंगड्यो 3 कुडां कुडसून ती भाड्याक दिली. आनी ताच्या काळार हांगासर कॅथोलीक सभा अस्तित्वाक आयिल्ली. आनी अशें हांगासर फिरगस पत्र यात्रीक आमी करता तें यात्रीक पत्र हांगासर ताणें आरंभ केलें. फिरगजेंत कॅरिझमॅटीक रेत्युऱ्यो दिवंक हांगासर सुरू केल्यो. पोट्टाचे कॅरिझमॅटीक पंगडाचे ग्रूप ताणें हाडून हांगासर रेत्युऱ्यो दिवंक सुरू केलें. अशें ही पुणतळ कॅरिझमॅटीक पुणतळ जावन फादर हांगासर इलियास सोजाच्या काळार परिवर्तन जालें. आनी अशें हांगासर कॅरिझमॅटीक क्षेत्र जालें म्हणटा आसतना हांगासर आयलेले याजक उपरांत कॅरिझमॅटीक याजक इलियास सोजू 1997 इसवेच्या मेच्या 12 तारखेर वर्ग जावन गेले. आनी मेच्या 12 तारखेर 1997 इसवेंत मनादी बापू बाजिलवास आतां प्रस्तुत माडेंतर फिरगजेंत विगार जावन आसात ते हांगासर विगार जावन आयले.
आनी हांगासर आयल्या काळांतूच तांणी आत्मीक लौकीक संगतीक चड गुमान दिलें आनी आत्मीक बरेपण करच्या दिशेन हांगासर रितीऱ्यो मागणे आराधन पुरा सुरू केलें आनी मात्र न्ही 1998 इस्वेंत जानेवारी दिसा तांणी शुक्राराची करेस्मेती रितीर हांगासर आसा केली हर एका शुक्रारा आनी मंगळाराची णव्यानां ताणें आरंभ केली आनी मंगळाराच्या णव्यानाच्या वेळार सक्रामेताचें आराधन ताणें आरंभ केलें आनी आराधना वेळार भलायकेचे मागणे सुडकेचे मागणे हांगासर आरंभ केलें आनी मिसा उपरांत कावन्सिलींग आरंभ केलें आनी अशें जायतो लोक हांगासर येतालो जायते आत्मीक बरेपण हांगासर जातालें मंगळाराचें भक्तिकांक जेवणाची सुरवात ताणें हांगासर केली आनी अशें ताणें हांगासर जायती अभिवृद्धीची आत्मीक कामां केलीं इस्कॉलाचें बांदप ताणें बांदलें इस्कॉलाक वीज दिवे घाले उदकाची वेवस्था इस्कॉलाक ताणें आसा केली बँकाच्या बांदपा वयर बड्याच्या बांदपा वयर आनीक ताणें कट्टोवन सोडयलें आनी ती आंगड्यो बड्याक दिल्यो आनी स्टॉलाक प्रत्येक एक ताणें बांदयलें आनी इगर्जेक 10 किलोमिटरचो एक जनरेटर ताणें नवो घालो आनी अशें इगर्जेच्या हॉलाक 250 नवीं केदाळां रुखाचीं केदाळां देवळाची ती ताणें नवीं हाडलीं आनी वाचपा स्टँडां आनी अशें जायती अभिवृद्धीची कामां ताणें केलीं ताका तो गांवान ओमजूरचो ताका क्रिस्तीचो अनुभव आशिल्लो देखून ताणें सुमार 400 माडी कवाती लायली आनी आतां फळ दितात कांय इल्लेशें इगर्जेक आदाय इनकम जाते आसा तशेंच इतर रूख झाडां ताणें लायलीं ल्हान क्रिस्तांव समुदायाची सुरवात ताणें केली आनी ल्हान क्रिस्तांव समुदाय जिवाळ ताणें दवरले संघ संस्थे जावं पुरो SVP जावं पुरो कॅथोलीक सभा YCS ICOM तशेंच आल्तार भुरगे मरिया सोडालिटी ल्हान क्रिस्तांव समुदायाच्यो जमत्यो तशेंच क्रिस्तांव आवयांच्यो सोडालिटी हे पुरो रुथा करून लोकांक लागीं दवरलें आनी आत्मीक बरेपण दिलें शुक्रारा रितीऱ्यो आनी तवळ मिटिंगां जातालीं अनामी कामालीचे मिटिंगां जातालीं जायत्या सोरो सोडूंक आनी आत्मीक बरेपण जोडूंक ताणें कारण जाल्लो आसा आनी निमाणेंत वयतना 25 लाख तवळच्या कला कुर्सून एक मजबूत नवें एक ताणें घर बांदलें आतां हांव वस्ती करता घर ताणें तें बांदयल्लें मजबूत घर बांदयलें आनी अशें इगर्जेक वेसोर तशेंच जायते बरेपण ताणें करून इगर्जेक एक सोबाय दिली इगर्जेचें नांव सगळ्या गांवाक पंथाय पावयलें आनी रुजेंपासूय तो एक आडलते जावन रुजेंपा ती जायत्या लोकांक जायत्या भुरग्यांक जायते कोर्स करूंक टायलरींग जावं पुरो मॅकॅनीक जावं पुरो AC मॅकॅनीक जावं पुरो जायते करून ताणें लोकांक वयर हाडचें प्रयत्न केले आनी आजुनी सगळ्या लोकांच्या काळजा मनांत आसा आनी ते हांगा तावन ते सुमार मेच्या 15 तारीख 2004 इस्वेंत वर्ग जावन गेले आनी मेच्या 15 तारीखेक 2004 इस्वेंत हांगासर ह्या पुंथळाक नवे विगार जावन आनी डिरेक्टर जावन मानादी बाब आल्बन सोजू हांगासर आयले आतां आल्बन सोजू तुमी जाणा हांगा तावन ते बारकूर गेल्ले बारकूर तावन कलमाडी गेले कलमाडी तांणी नवालां केल्यांत आतां ते पस्तूत कारकोळ आत्तूर बजिलिकांत आसात आनी ते हांगासर आसतना तांणी मागण्याक विशेश गुमोन दिलें आसक्त दिलें रितीऱ्यो देवाचें उतर आराधन सक्रामेंत हे सगळें देवासमा भक्तीपण ताणें हांगासर आसा करून लोकां ते राजी संदनाचो मनोभाव ताणें स्थापन केलो फेस्ता संदर्भार विविध शिबिरां आनी खारी आसा करून जायत्या लोकांक एकठांवचे प्रयत्न केले इगर्जेचें बांदप फादर स्टँडीन बांदलें तें सगळें रिनोवेशन केलें स्ट्रक्चर सेम रिनोवेशन केलें फॉल सिलींग आसलें पुरो काडून ताका नळे घाले आनी सगळे नळे ताणें स्टील घाल रिपां घालून ना पक्का स्टील घालून सगळे नळे तवळ घाले सुमार तवळच्या कालार सुमार 40 लाखां वयर ताका खर्चला आनी असलें एक मजबूत इगज कडक इगज ताणें बांदली आनी आज कसलें सुरू येता कुंभ जाता म्हणलें कांय टेन्शन ना डबल टायल्स घालून ताणें तें बरें करून सोबायलां आनी बरी आल्तार सँक्च्युरी भाऊ आपुरबायन ताणें केलें बरें सँक्च्युरी घालून इगज एक लूक काडली एक सुबीत करून हाडली तशेंच 2.5 सेंट्स जागो मिस्त्री पाटलाव ताणें मोला काडून गेलो तशेंच आश्रय बिल्डींग हें आतां ऑफिस आसा आनी बिल्डींग आसा तें ताच्या मुखेलपणा खाल तवळ ताणें बांदलें आनी आश्रयाच्या बिल्डिंगाच्या मुखार ताणें सुबीत मार्बल घालून ताचेर चाट्ट्यो दवरून सोबाय हाडयली आनी अशें नवें उदकाचे समस्या आसले नवेर बोरवेलां काडलीं ताचे उपरांत इस्कॉलांत बिसी उठा फादर आल्बानान सुरू केलें आनी हांगासर सामुहीक काजारांचो संभ्रम नातुल्लो आनी फादर आल्बानान हांगासर फादर सामुहीक काजारां आसा केलीं आनी अशें
ताच्या सांगाता आराधनाचें कोपेल ताणें हांगासर बांदलें एका दानी मुखांतर तें आराधनाचें कोपेल बांदलें तशेंच दुबळ्यांक घरां रिपेरी करचो वावर जावं पुरो तशेंच 2 नवीं घरां दुबळ्यांक ताच्या अवदेंत बांदून दिल्यां अशें आत्मीक आनी लौकीक जायतीं भक्ती कार्य हांगासर करन फादर आल्बान 2011 वर्सा मेयाच्या 29 तारखेर हांगा तावन बारकुरू पिरगजेक वर्ग जावन गेले ताचे उपरांत 2011 मेयाच्या 20 तारखेर हांगासर मनादी बाप अँड्रू लिओ डिसोजा विगार जावन हांगासर आयले लोकां मोगाळ विगार आतां प्रस्तुत बोंदेल आसात ते बोंदेल थंयसर लोकां मोगाळ जाल्यात दुबळ्या धाकट्यां सुद्दां तांकां मोग हुस्को विशेश रितीन बलशांतले पुरा खाण दितात ते आपणाक आसात की नांग पळयना तसले आनी जायतो लोक ताचे सरसी येतालो आनी थंय सगळीं तांकां जाय भुरगीं ल्हान व्हडां पुरा जाय पूण तांचे आतांतले पुरा खाण व्हेल्यार कांय म्हणनात ते तसले तांचे उदारमनाचे मनीस आनी लोकां मोगाळ आनी ते हांगासर आसतना जायतीं कार्य तांणी केल्या प्रति रितीन 50 वर्सांचो जुबल्यो हांगासर जालो ह्यो जुबल्यो व्हडल्या रितीन संभ्रम केला आनी जुबल्यो असो एक संकेत जावन नवे जुबली मेमोरियल हॉल हांगासर पक्षीकरेचो एक तीक म्हणयेत व्हडले हॉल तांणी हांगासर बांदला आनी तशेंच हांगासर इंग्लीश माध्यम कळीत आसलें कन्नडा मिडियम इस्कूल फादर स्टॅनली सुरू केल्लें तें हंत हंत कन्नड मिडियम मोरोन वयतालें तें समजून फादर स्टॅनलीन सुरू केल्लें इस्कूल मोरोन आहे तें जिवंत उरूंक जाय सांजुदांक समर्पिल्लें इस्कूल तें अजुनूय अस्तित्वांत आसूंक जाय म्हणल्यार त्या दृश्टेन ताणें मोरोन वेचें कन्नड इस्कूल आसलें तें इंग्लीश माध्यम इस्कूल जावन बदलिल्लें आनी थंय सुरवात केली आनी अशें हांगासर ताणें जायती सेवा दिल्या सांजूज असोसिएशन एक संघ स्थापन कर सांजूज असोसिएशन म्हणल्यार संघ स्थापन करन ताचे मुखांतर जायतीं कार्य जायते बरेपण ताच्या 7 वर्सांच्या अवधीन हांगासर जाला आनी ती अवधी संपोवन 2018 जुनाच्या 3 तारखेर हांगा तावन ते वर्ग जावन बंदेल पिरगेजे गेले अशें जायत्या याजकांनी हांगासर जायती सेवा दिल्या आनी अशें पुंतळ अभिवृद्धीच्या पावंडा पावोवंक ते कारण जाल्यात ह्या सर्व याजकांचो हांव उपकार बावडटां आनी जिवंत आसलेल्या समेस्तांक देवाची भरपूर आशिर्वादां बळभलायकी संतोश मागतां देवादीन जालेल्यांक हर एक याजकाक सासान विशय मागतां फादर एक पुनशेत ताची वाडावळ एक केवळ कल्पना न्ही अभिवृद्धी केवळ एक चिंताप न्ही ताच्या फाटल्यान निरंतर परिश्रम आनी हांगासर न्हय केवळ आत्मीक गरजो सुदारसूंक आयिल्ले म्हणयारी बगार ह्या पुनशेताच्या आनी हांगाच्या लोकांच्या अभिवृद्धी खातीर ताणें वर्तो सहकार दिलो म्हणलें तुमच्या उतरांनी खंडीत जावन आमचे विक्षक आतां जाणा जाल्यात ह्या सर्व याजकांनी एक निरंतर परिश्रम दिले आनी एक भावार्थ जिवाळ आयलो पुनशेताची अभिवृद्धी केली आनी आतां प्रस्तुत हें पुनशेत वर्तें नांवाडदीक जाला संवसाराच्या मुल्या मुल्यांनी पक्षीकेरे सांजुदाचे पुनशेत म्हणल्यार हर एकल्यांक कळीत आसा आनी लोकां मोगाळ जाला म्हणच्यात कांयच दुबाव ना बापानो आतां असल्या एका परिस्थितींत ह्या पुनशेताचे रॅक्टर ह्या डायरेक्टर आनी ह्या फिरगजेचे विगार जावन तुमी वर्ती जबाबदारी हाती घेतल्या प्रस्तुत परिगतेंत ह्या पुनशेता विशीं आमच्या विक्षकांक तुमी कितें सांगूंक आशेतात विनोद सांगू कांय व्हडलें ना देवान म्हाका ताचे सेवेक विंचलो आनी धाडलो आनी गवळी बापान धाडलेले आमी वचूंक जाय आनी हांव हांगासर आयलो जे कितें देव सांगता पवित्रत्मो म्हाका मार्गदर्शन दिता त्या मार्फान हांवें हांगासर सेवा दिवची हांवें कांय व्हडली नांवालां खंय करूं नात पूण पवित्रत्म्याच्या शक्तीन कितें करूंक जाय जाल्लें तें हांवें केलां जाको म्हणटा जें कितें आमी करूंक जाय तें करनासतना लावल्या वेळार आमी अपराधी जाता देखून आमी करूंक जाय जाल्लें करूंक जाय तें चिंतप दवरन ह्या पुनशेतांत फाटल्या लगभग 5 वर्सांनी हांव जायती सेवा दिवन आसा विनोद हांव म्हाका वर्द मेळ्ळी 2008 इस्वेंत एप्रिलाच्या 15 तारखेर हांव ताचे पयलें काम करनासलो देवपणे कितें म्हळें म्हाका कळीत नासलें अचानक देवपणे म्हाका 2000 इस्वेंत लाभलें आनी अचानक म्हणले बरी हांव सेमिनरी गेलो आनी अचानक म्हणले बरी एक पाद्र्याप जालो पाद्र्याप जाता म्हण हांवें चिंतूं ना म्हज्या घरच्यांनी चिंतूं ना तें देवाचें आपोवणें देवाचें निर्मणें कितें जावन दी ताच्या फाटल्यान व्हडली स्टोरी आसा ती आतां गरज ना
पूण हांव पाद्र्याप जाताना म्हाका एक आशा आशिल्ली हांवें देवाचें उतर परगट करचो पाद्र्याप जायचें देवाचें उतर परगट करचो सक्रामेंट दिवचो लोकांक आत्मीक देणी आत्मीक बेसांवां जोडून दिवचो ह्या जाय म्हणलें हांवें तें दोळसो तीर्मान केल्लें देखून हाचे भायर खंयची संगती आसा जाल्यार म्हाका सर आसक्तेच्यो न्ही तशें चिंताप दवरून हांव ह्या सग जालो आनी पयले फावटी हांव किन्नी घोडीक सहाय्यक विकार जावन आयलो किन्नी घोडीक सहाय्यक विकार जावन आसतना हांगासर पक्षिकेरे पुणशेत लागशिल्लें फिरगज क्षेत्र आनी तो वेळ हांगासर बाब आल्बान आसलो आल्बान आनी तो वरतो सेवा दितालो आनी म्हाका हांगासर ताणें मोदें मोदें नव्यानाक ते आपयताले आनी अशें ते थोडे कडेन रेती दिवंक येताले आनी थोडे कडेन म्हाकाय आपूण व्हरताले अशें म्हाका कितें एक खरस्मॅतीक देणी रुता करूंक फादर आल्बानी कारण म्हूण येत आनी तांणी म्हाका अवकाश दिल्ल्यान आनी तो वळ म्हजो विकार आसलो फादर आल्फर्ड पिंटो तो म्हाका अवकाश दितालो वचबा मुखार वच म्हणटालो पाठिंबो दितालो तशें जाल्ल्यान हांव रेतीर दिवंक वेतालो आनी अशें आत्मीक बरेंपण जोडून घेवंक आनी मात्र न्ही एक खरस्मॅतीक याजक जावंक रुपीत जावंक म्हाका हाचे वरवीं साध्य जालें आनी तो वळ तावन हांवें चिंतून आसलो एक दीस ना तरी एक दीस हांवें पक्षिकेरे फिरगजीक येजय म्हजी तांकी पुरती सेवा दिजय म्हणली आशा म्हाका आशिल्ली त्या दिशेन हांव मागतालो हांवें कोणाकय विचारूं ना मागतालो आनी अशें चिंतना आसली ताच्या उपरांत हांव उडपी गेलो कुलशेगर गेलो ताच्या उपरांत बेलतांगडी गेलो मुडीपू तावन बोरी मारांत गेलो बोरी मारांत 5 वर्सां सेवा दिल्या उपरांत गोळी बापान आदल्या गोळी बापान म्हाका पक्षिकेरे वच कित्याक म्हळ्यार हांवें आतां मंगळूर दीस करिज्मातीक संचलन डिरेक्टर जावन आसा 6 वर्सां जातात म्हाका हांव मंगळूर दिसच्या करिज्माच्या संचलनाक 2009 इसव्यान भरती जालो सुमार 10-12 वर्सां हांव संचलनांत आसा तशें म्हाका करिज्माचे संचलन विशयान जावन पुरो करिज्मातीक संगती विशयान आसक्त चड देखून हांव 2017 इसव्यान दीस करिज्माचे संचलनाचो मंगळूर दीस डिरेक्टर जालो आनी गोळी बापान म्हाका सुक्त जागो हांगासर दिलो हांगासर आयल्या उपरांत हांवें हांगासर तेंत आत्मीक बरेंपण करूंक सुरू केलें आनी आत्मीक बरेंपण सुरू करता आसतना जायतो लोक हांगासर येवंक सुरू जालो आत्मीक बरेंपण जायते हांगासर जालें जावं पुरो आदल्या विगारांनी सुरू केल्लीं सर्व कार्यां सर्व कामां हांवें मुंदासून व्हेलीं हांगासर येता आसतना म्हाका हांगासर भर आसलो रीण आसो आनी हांगासर कामां आसो आनी इतर जायत्यो संगती आशिल्ल्यो पापा आंदोलन इस्कल सुरू केल्लें मात्र आनी हांव येता आसतना 3री पर्यंत आसलें ताच्या उपरांत मुंदार व्हरची जबाबदारी ताच्या उपरांत इस्कलाक परमिशन हाडची जबाबदारी ताच्या उपरांत अंतर हायर प्रायमरीक हायस्कुलाक परमिशन हाडची जबाबदारी पुरो आशिल्ली आनी हंता वावर करूंक आशिल्लो आनी अशें आसतना तूं जाणाय कोरोना पिडा आयल्या उपरांत 2020 इसव्यांत सगळीं कामां सगळो वहिवाट सगळी चटवटीक पुरो स्तब्ध जाल्यो ह्या संदर्भार कितें करचें म्हूण कळोना वाट पुरा सगळी बंद जाल्ली सी बगताली देखून एक दीस तुवें म्हाका फोन केली आनी तुवें म्हाका सांगलें तें जावन आसा खंयच्या दिसा सांजुजेच्या फेस्ता दिसा मार्च 19 तारीख तुवें म्हाका फोन केली आनी म्हणे लोकांक मिसां नात बलिदानां नात आत्मीक बरेंपण ना देवाचें उतर ना देखून आमी माध्यम मुखांतर लोकांक मिसाचें बलिदान तशेंच देवाचें उतर दिवन आत्मीक सकत दिव्यांगी आत्मीक बोळ दिव्यांगी म्हूण तुवें सांगलेल्या वेळार हांवें जायत म्हळें आनी तूं थंय हांगासर आयलोय आनी हांगासर पयलें रेकॉर्ड करून मीस लोकांक दिलें आनी त्या दिसा सावन आज पर्यंत आत्मीक बरेंपण पिडेस्त आशिल्ल्यांक प्रायवत आशिल्ल्यांक अंतुळणार आशिल्ल्यांक आस्पत्रेंत आशिल्ल्यांक इगर्जी वचूंक मिसांक वचूंक जायना देवाचें उतर आयकूंक जायना विविध कश्टांत आसात असहायक रुपार आसात इगर्जी वचूंक तान येतात आश येतात मिसाचें बलिदान पळोवंक आश येतात भेटोवंक आश येतात तान येतात देवाचें उतर आयकूंक तान येतात तसल्यांक देवाचें उतर प्राप्त करचे खातीर दिवेवाणी लायव्ह यूट्यूब चॅनला मुखांतर निरंतर प्रयत्न आमी केल्ले आसा तोळ सुरू केल्लें तें आजुनूय मुंदासून आसा आनी हाचो फळ जावन विनोद जायतें बरेंपण जालां जायत्या लोकांक जालां जायतें बरेंपण जायत्या पिडेस्तांक जालां आनी हांगासर 2 वर्सां हें पुंतळ स्तब्ध जाल्लें हांगासर ऑनलायनी मुखांतर आमी हें सगळें दिताले हांव मागीर आमी नव्यानाची सुरवात केली 9 वरां नव्यान दवरून एकत्र नव्यान केलें जेवण बंद केलें ताच्या उपरांत फाटल्या 1 वर्सा सावन आमी जेवण सुरू केलां
आनी 2 नोवेनां सुरू केल्यांत आनी लोक येवनूच आसा. पूण कितें म्हळ्यार कोरोना उपरांत लोकांचें आजारपण इल्लेशें उणें आसा, पूण जाल्यारय आमच्या पुणशेताक तितलें उणें ना, पूण जाल्यारय पयलेंचे इतलें ना म्हणयत, पूण जाल्यारय लोकांचें आजारपण आसा. जायतो लोक हांगासर फोना मुखांतर, वॉट्सॅपा मुखांतर, मेला मुखांतर आनी पत्रां मुखांतर तशेंच हांगासर येवन हें घालतात, कसलें तेसांवां घालतात, आमी तांचे पासून मागता. जायतें आत्मीक बरेंपण जाता हांगासर, जायतें आत्मीक बरेंपण जाता आनी जायतो लोक हांगासर येता आनी हांगासर जावचीं कार्य निरंतर जावन आसात. जावं पुरो इस्कलाचो वावर हांव येता आसतना 3रेंत आसलें इस्कल, 4 ते 5 सुवेक परमिशन हाडलें, 7वेक आनी 8वेक परमिशन हाडलें, ताच्या उपरांत हायस्कुलाक परमिशन हाडलें. हाच्या उपरांत जायतो वावंट आसा. बांदप नासलें एक कूड सून एक इस्कलाक साहस जाल्लें एक बांदप जायशें उरलें हांव. चोट सगळें खाली आसलें, सुमार 2,500 माडी लावन आतां एक माडी भिंगारी येवन आसा, फळ दिवंक लागल्या आनी सुमार 1 दानीन 1 करो जागो आमकां दान जावन दिलो. तो आमच्या नांवार हांवें केलो, इगर्जेच्या नांवार हांवें केलो. ताच्या उपरांत थंयसर त्या जाग्यार बियोच्यो रोंपयो लावन थंयसर आतां फळ दिवंक जाल्यात. अशें जायतो कृशीचो वावर, इस्कलाचो वावर आनी हांगासर तुमी जाणात हे कोरोना येयल्या उपरांत काजाराचे हॉल खालीत फंक्शनां भोवणीं जातात. अशें संदीत परिस्थितीर कश्टकाण वावंटकाण म्हणलें बरी मुंदासून आसा. तशेंच पुणशेत हांगासर कोरोनाच्या काळार बंद आशिल्लें आतां रिकवरी जावन आसा, पूण जाल्यारय जायते लोक हांगासर येतात. तांकां आत्मीक बरेंपण, कावन्सिलींग, मागणें अशें दिवन लोकांक एकार्तीची दादोसकाय फाटल्या वर्सांतून हांगासर जायत्या मोपान वळोनशें आयल्या आनी अशें जायतो वावर जावन आसा. फेस्ताचीं कार्यां बऱ्यान जावन आसा विनोद, आनी हे सगळें देवाचे दयेन, समयाच्या आशिर्वादान, पवित्र आत्म्याच्या सहकारान आनी बळान निरंतरी जावन आसा. वैफादर हर एका मंगळारा हांगा न्हय केवल नोवेनां आनी मिसां, पूण ताच्या सांगाताय दुसरी थोडी विशेशता आसात. कित्याक म्हूण सांगल्यार हांगासर प्रत्येक जावन 2 विशयाचेर, ताचे वरवीं पयलें म्हाका एक तुमचो उपकार बावडूंक हांव अशें येता. कोरोनाच्या वेळार आमच्या दिव्यवाणी लायव्ह मिसावांक तुमी दिल्लो तो सहकार वर्थ जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार तुमी एक नांवाडीक प्रिचर आनी प्रसंगदार आनी एक कारिस्मातीक पाद्र्या जाल्यारय तुमी वर्त्या रितीर त्या घडये देवाचे उतार आमच्या दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलांतल्यान प्रसार करूंक आमकां सांगात दिल्ल्याक सर्व आमच्या विक्षकाच्या नामी पयल्यान तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी परत हांव येता मंगळारा हांगासर मिसां आसात, नोवेन आसा, दनपरां जेवण आसा. ताचे सांगाता आनी एक विशेशता कितें म्हूण सांगल्यार तुमचें कावन्सिलींग. मुल्यांनी लोक येतात, तांचे मस्त तांच्या काळजा भितर दूख आसा, तांकां मस्त समस्या आसात, ते कावन्सिलिंगाक तुमच्या सांगाता आसतात. तांचे दूख तांणी वांटून घेतात. तुमी दिवचें सांत्वन आनी तुमी दिवचें मार्गदर्शन ते मुंदरून उरतात. आनी तशेंच आनी एक विशय जावन आसा, हांगासर मेळची ती दैवीक वखदां हर एका आंगडीन मेळटात, पूण हांगासर मेळची वखदां दैवीक वखदां. ह्या घडये आमच्या विक्षकांक तुमच्या कावन्सिलिंगा विशयांत आनी दैवीक वखदां विशयांत एक मोठो एक विनोद. कावन्सिलींग 2 तरांचें आसा. एक ऑफिशियल कावन्सिलींग, ते दोतोरांनी आनी संबंद जाल्ल्या क्वॉलिफायड आसलेल्या मनशांनी करचें कावन्सिलींग, आनी हांगा आमी करचें कावन्सिलींग आत्मीक, स्पिरिच्युअल कावन्सिलींग. आत्मीक कावन्सिलींग चड एक फळादीक जाता, सर्व तें एक बरेपणाक जाता. कित्याक म्हळ्यार हांगासर कावन्सिलींग येताना ती डॉक्टराची चिंताप दवरून वा शिकप्यांची चिंताप दवरलेनात. हांगासर भावार्थांत येतात. भावार्थान ह्या जाका लागीं कावन्सिलींग येता आसतना तांचे सगळे समस्या सगळे सोडोवन सांगतात. आनी हांगासर आमी तांकां सूक्त मार्गदर्शन, सूक्त परिहार सांगता आसतना मात्र न्ही आमी भावार्थान हांगा मागता. आमचें मागणें आनी तांचो भावार्थ खंडीत नांवालांक घडोवंक शकता आनी जायत्यांक बरेंपण हांगासर जाता. देखून हांगासर जावं पुरो भुरगीं, प्रायवंतां, काजरी जोडी, पिडेस्तां, मानसीक वत्तड आसलीं, डिप्रेशन जाल्लीं आनी विविध समस्या बली जाल्लीं, बिजनसान लॉस जाल्लीं, काम नासतना कश्ट जातलीं आनी विविध रितीच्या समस्या बली जाल्लीं जायतीं जाणां फोन करून मंगळाराच्या मात्रणीं हप्त्या मदें जायतीं जाणां येतात. हांगासर बसतात, तांचें सगळें काळीज मौन ते उक्तें करतात आनी हांगासर तांची समस्या सोडोवन सांगतात. आनी संदर्भार तांकां बुजवण, तांकां धैर्य, तांकां पाठिंबो आनी तांकां त्या समस्यातून परिहार सांगाताच मागणें आनी ह्या मागण्यांत तांकां सगळी सुटका मेळटा. फकत क्रिस्तांवचे मात्र न्ही, हिंदुवांचे येतात, मुस्लिमांचे येतात, विविध नमुनेचे जातीचे येतात आनी हांगासर बरेंपण जोडतात.
बरेपण जोडतात आनी जायते जण थोडे साक्ष दितात थोडे बरे साक्ष दिवंक वेळ आसना देखून हांगासर बरोवंक घालतात हांगासर आमी आर्ची मेडिसीन हांव येवच्या पयलीं ती आसली आनी ती आदीन तावनी हांगासर आसली आनी ती मस्तू इफेक्टीव कित्याक म्हळ्यार हीच मेडिसिनां ती आयुर्वेदीक ती भायर मेळटात गॅस्ट्रीक पिडेक भुरग्यां पिडेक तशेंच दुखीक तेलां ती भायर मेळटात पूण हांगासर आमी ही वखद आयुर्वेदीक वखद देवा मुखार आमी समर्पण दवरता आनी ताचेर विशेश करून मागणी करता आनी दैवीक कृपेची सकत त्या वखदांचेर देंवता सांजुदाच्या मजतीन सोमयाची बेसवां त्या वखदाक फावो जातात आनी ही वखदां घेतिल्ले जायते जाण बरे जातात आज हांगासर जायतो लोक हे वखद घेवंक येता फकत क्रिस्तांवचो मात न्ही हिंदू आसो मुस्लीम आसो आनी हर जाती खातीरचो लोक हें वखद व्हरता आमचे गांवचे मात्र न्ही मुंबयचे परगांवांतले इवन UK इवन अमेरिका कॅनडा आनी इवन गल्फाक समेत हें वखद व्हरून येतात आनी आसूं जायते बरेपण तांकां फावो जाता विनोद फादर सांजुदाचें पुनशेत पक्षीकार्य म्हणटना येदोळ पर्यंत सबार रितीची तुमी हांगाची सौलभ्य आनी आत्मीक जावचे आत्मीक कार्यक्रम ते सर सांगले ताचें सांगता आनी एक भारी अपुरबायेचें एक जावन आसा एक सामुहीक काजारां सामुहीक काजारां ह्या पुनशेताचें एक अविभाज्य अंग म्हूण आमी म्हणटा आनी तशेंच इतर भलायकेचें सौलभ्य दिवचें तसलें कार्य हांगासर समाज सेवा जावन आसा ह्या विशयांत एक धाकटी समजणी सामुहीक काजारां हांगासर फादर अल्बान आसतना सुरू केल्लीं ती फादर आंदोलन कंटिन्यू केली हांवें मुंद आसून आसा पूण फाटल्या कोरोनाच्या 2 वर्सांनी हांगासर सामुहीक काजार करूंक नात पूण ह्या वर्सा सामुहीक काजार आसा केल्या एका काळार आमी आयिल्ल्या सगळ्या जोड्यांक सामुहीक काजाराक आमी घेताले पूण ह्या वर्सा आमी फकत कॅथोलीक क्रिस्तांव जोड्यांक मात हातीन घेतला ताका थोडे समस्ये कारण आसात देखून आनी देखून ह्या वर्सा जोडी उणी आसूं की पुरो सांगूंक जायना पूण आमी सामुहीक काजारां करता सामुहीक काजारां करचो उद्देश इतलोच दुबळ्या कुटुंबाक थोडे फावटी दुबळ्या जोड्याक काजर जावंक थोडे फावटी वावून पडना ह्या संदर्भार ह्या पुणतळार फेस्ताच्या संदर्भार आमी जर तर सामुहीक काजारां आसा केलीं जाल्यार तांकां एक नवो बेस सोडूंक आनी त्या बेसांत मुंडसून वचूंक आदार जाता देखून कश्ट केल्या जोड्याक कुमो करचो एक उद्देश सामुहीक काजार असो आनी असो बरेपण जायतीं जाणां जोडून घेतात आनी फाटल्या वर्सांत जायत्या जोड्यांनी हांगा सामुहीक काजारान वांटिल्लीं जावन जायतीं बरीं कुटुंबां जिवीत जीवन आसात वय फादर बारी एक व्हरता संतोशाची गजाल कित्याक म्हण सांगल्यार असलें एक भोव अपुरबायेचें येवजन आर्थीक खात्यांत इल्लेशा फाटी आसल्ल्यांक एक निजायकी एक बेसांव म्हणच्यांत कांयच उद्भव ना आनी एक पक्षीकेरे सांजुदाचें पुनशेत म्हणटना आनी उडास येवची जायतितले विशय आसात जाल्यार आनी भोव अपुरबायेचे विशय जावन आसा नायट विजील आनी रेतेरो कित्याक म्हळ्यार आदल्या वर्सा आमी नायट विजील पब्लीश केल्लें कितें म्हूण सांगचें हांवें म्हाका उतरांचो यानांत हजार लोक हांगाचो न्ही सगळ्या संवसाराचो हजार लोक ऑनलायनार तुमचे रेतीर आनी ते नायट विजील पळोवन आसले ह्या विशेशतेच्या विशयांत एक चडक नायट विजील हांगासर जागरणेची रात म्हणटा ताका फादर अल्बानान सुरू केल्लें मागीर तें व्हडल्या मापान चलतालें मागीर तें क्रमेण थोड्या कारणांतर तें बंद पडलें हांव आयल्या उपरांत परतून हांवें सुरू केलें आनी हांवें सुरू केल्लें तावन हांगा लोकांची खेटत नायट विजीलाक फूल इगर्ज फूल मिनी हॉल फूल भायर फूल आनी तशें हांवें हांगासर जागरणेची रात केल्ली तशेंच फाटल्या 2 वर्सांनी आमकां करूंक जावंक ना देखून आदल्या करेजमाच्या काळार केल्ली आनी हजारान लोक ह्या राती आयिल्लो आनी ह्या वर्साय आमी दवरल्या पुरवा फेस्ताच्या संदर्भार आमी आसा केल्या ताका ही लोक व्हड्या संख्यान जागरणाच्या राती वांटेली जाता आनी हांगासर रेतीरोय तशेंच रेतीरो विविध याजकांक आपोवन रेतीर दितल्या देवाच्या उतराचो अनुभव आसलेले देवाच्या सक्तेन भरलेले याजकांक आपोवन आमी रेतीर हांगासर दिता ह्या रेतीर मुखार जायते बरेपण जाता विनोद जायते बरेपण म्हळ्यार मागलेले सगळें फावो जाता आमचो सांजू जाता देव तूं जाणाय असाध्य आसलेले साध्य करचो आनी हे रेतीर जावंक पुरो जागरणाची रात जावंक पुरो असाध्य आसलेले साध्य करची हातेरां कित्याक म्हळ्यार बाबार्थान मागता तो घेता म्हणटा देवाचें उतर बाबार्थान आमी मागता तेन्ना खंडीत घेता आनी जागरण करून मागचें आसा पळय विनोद तें आनी चड इफेक्टीव कित्याक म्हळ्यार आसलेल्या चड थाळण्यां आनी टेम्पटेशनां तावन जैत जोडून मागचें आसा पळय तें भोव गरजेचें न्हीद येता जाल्यार जेम येता जाल्यार ती तडवून आमी देवाचें उतर आयकता देवाची स्तुती करता देवाक आराधन करता आनी आमची मागणी भेटयता आमकां समर्पण दिता आनी ही असली आमची दुर्गत पळोवन देव आमचेर बिरमत पावता असं जाल्यार कस्तांनी तो मागता न्ही म्हणून देव समजून आमकां बेसांवांनी भरता आनी मागलेले फावो करता देखून जागरणाची रात चड इफेक्टीव विनोद फादर
हांगासर आनी एक विशेशता कितें म्हळ्यार ह्या पुनशताच्या नांवी हेल्थ कॅम्पां तुमी ऑर्गनायज करतात आनी हाचे तावन सार्वजनिकांक सर्व लोकांक व्हरतो एक उपकार जाता हांवें हें खुद्द म्हज्या दोळ्यांनी पळयलां. ह्या विशयांत आमच्या विक्षेका संगी इल्लेशें वांटून घेवपाक पुनशेत आमचे पुनशेत सांजुदा समर्पिल्लें पुनशेत फकत आत्मीक दृश्टेंत तशेंच आत्मीक भलायके दृश्टेन मात्र न्ही कुडीच्या भलायके दृश्टेन ती वावुरता. तुवें म्हळें हांवें म्हळें येदोळस दैवी वखदां कशीं काम करतात म्हूण. ताचे सांगाता आमचे कुडीची तपासणी करचे एक थोडो अवकाश आमी हांगासर करून दिता. हर एका नव्यानाच्या दिसा पयले आळवास कॉलेजींत हांव येतालीं. आतां केम्राल आमच्या केम्राल आस्पत्रेंत गव्हर्मेंट सरकारी आस्पत्रेंत हांव नर्सां आनी डॉक्टर तशेंच सिबंदी येतात. BP शुगर तशेंच कोलेस्ट्रॉल तशेंच हार्टबिट्स तशेंच स्त्रियांचे ब्रेस्ट कॅन्सर जावं पुरो युटरस कॅन्सर जावं पुरो दादल्यांचे तोंडाचे कॅन्सर जावं पुरो टेस्ट करतात वखद दितात आनी मात्र न्ही जायतीं गव्हर्मेंट सवलतेचीं कार्डां पुरो करूंक आभा कार्डांनी पुरो करूंक आदार दितात कुमक करतात. आनी हो वावर जायतो मंगळाराच्या दिसा स्पेशली मंगळारच्या दिसा जावन आसा. मंगळाराच्या दिसा हर एका मंगळारा दिसा ती येता 2 परमेश्वर आसतात आनी हांगासर त्या वखदा आमच्या कातोलीक लोकांक मात्र न्ही आमचो कातोलीक नोवेनाक आयिल्लो लोक थंयसर वांटेली जाता बरेपण जोडटा. ताच्या सांगाता हिंदुवांची येतात मुस्लिमांची येतात जायतीं जाणां येवन त्या मिनीवॉलां जावच्या ह्या कॅम्पांत वांटेली जातात कुडीचें बरेपण जोडतात. सांगाताच वर्साक एक फावटी आमी ब्लड डोनेशन करता. रगत दिया जीव उरया म्हणल्या आंदोलना काल आमच्या सांजुद एसोसिएशन ICM सांगाता मेळून हो एक आंदोलन करून एक ब्लड डोनेशन कॅम्प हांगासर करता आनी हांगासर जायतीं जाणां रगत दितात. क्रिस्तांवांचे हिंदुवांचे मुस्लिमांचे सगळीं येतात आनी उदार म्हणून रगत दितात आनी जायत्यांचो जीव वाचोवच्या जीव उरोवच्या त्या दृश्टेन ते सहकार दितात. अशें हें पुंतळ फकत आत्मीक आनी आत्मीक भलायके दिशेन वाचनासतना कुडीच्या भलायके खातीर सर्वांचो सहकार घेवन वावुरता आनी सगळ्यांक हातूंत जायतें बरेपण मेळटा. देखून आमी हेल्थ कॅम्प करता मेडिकल कॅम्प हर एका हप्त्यांत हर एका मंगळारा. तशेंच वर्साक एक फावटी मेडिकल हांगासर ब्लड डोनेशन कॅम्प मेडिकल कॅम्प व्हडल्या रितीन करना आत्मीक तशेंच लौकीक बरेपण दिवचें कुडीचें बरेपण दिवचें काम करता विनोद. निजकी हें पुनशेत इतल्या व्हडा व्हडाक येयचें जाल्यार तुमचें एक निस्वार्थ सेवा आनी तुमच्या संगी वावरची तुमची फिरगस गवळीक मंडळी आनी तशेंच फिरगसगारांची व्हरती सेवा तुमकां एक प्रेरण जावन आसा म्हणच्यान कांय दुबाव ना. तुमच्या फिरगस गवळी मंडळी विशयान 2 उतरां. खंडीत म्हज्या मोगाच्या विक्षकनो तशेंच मनेस्त विनोद. हांव आयिल्ल्या त्या 2018 इसवेंत हांगासर येता आसतना व्हड उमेद दवरून आशा दवरून लोकांचें बरेपण चिंतून हांगासर आयिल्लो आनी हांगासर आसतना म्हाका वरतो सहकार दिलो गोडी परिशदेच्यान. आंतोबळच्या कालार उपाध्यक्ष श्रीमान जॅक्सन सल्डाना आतां तोच उपाध्यक्ष आसा. तशेंच कॅरल कुटिना कार्यादर्शी आसली. जायते गोडी परिशद संध्या आसले आनी व्हडलो सहकार म्हाका दिला. आर्थीक समितीच्या संध्यांनी संघ संस्थेच्या संध्यांनी व्हडलो सहकार दिला. हांगासर जायतो वावर आसलो मस्त कश्ट भोगतले आनी सगळो वावर धैर्यान करूंक म्हाका तांणी कुमक केल्या. फाटल्या 5 वर्सांत हांव काडलेली वावंट आनी मिनत तितली ना. हाची सगळी जबाबदारी टेन्शन वावर कश्ट वावंट जायतो केल्लो आसा. तुमी हांगासर पळयल्यार कळटा. तें हांव चड म्हज्या विशयान सांगूंक वचना. तें तुमी हांगासर पळयल्यार मात कळटा. देखून म्हज्या विशयान चड उगडीक हांव सांगूंक वचना. तें तुमी हांगासर येवन पळयल्यार तुमकां दिसता. पूण म्हाका हाच्या फाटल्यान जायतो वावर जायतो सांगात गोडी परिशद दिल्लो आसा. प्रस्तुत गोडी परिशद फाटल्या 3 वर्सांत हांव सेवा दिवन आसा आनी सर्व संध्यांनी गुरकारांनी प्रतिनिधींनी वाड्याकारांनी तशेंच उपाध्यक्ष जॅक्सन कार्यादर्शी शैला डिसोजा आतां फाटल्या 3 वर्सांत हांव उपाध्यक्ष जॅक्सन आनी शैला परती सेवा दिवन आसात. म्हाका सुमार 4.5 वर्सां उपाध्यक्ष जावन जॅक्सन मेळ्ळो. 3 वर्सां उपाध्यक्ष जावन शैला मेळ्ळी कार्यादर्शी जावन शैला मेळ्ळी आनी सुमार 1.5 वर्स कार्यादर्शी जावन कॅरल कुटिना मेळ्ळें आनी अशें तांणी जायतो सांगात पाठिंबो म्हाका दिल्लो आसा. सर्वांक म्हजे नमस्कार. हांव जॅक्सन सल्डाना पक्षकारस उपाध्यक्ष. सांजुदाची फिरगस आनी पुनशेत
सर भक्तिकांच्या नावी तुमकां सर्वांक म्हजो प्रणाम. सांजताची पिरगस पक्षिकर एक ल्हान पिरगस तरी संवसाराच्या साबार मुल्यातावन हांगासर मस्त भक्तिकां येतात. तांचे कश्ट आमकां सांगतात हांगा येवन. तांकां सांजता मारिफात आनी आमच्या सरस्पार देवतां सर परिहार मेळटा. फाटल्या 4.5 वर्सांतान हांगासर पिरगस विगार्दान फादर मेल्विन नोराना सेवा दिवन आसात. तांच्या सवे आमचे पिरगस लोक तांकां सर बऱ्या रितीन सहकार दिता. आमच्या आनी आमची पिरगस उदरगती खातीर पावोवंक आमी तांकां सर सहकार दिवन आसा. मोगाच्या सर भक्तिकांनो, आमच्या पिरगसीक बेर दिया, आमच्या पोणशेताक बेर दिया आनी आमच्या सांजुता मारिफात सर बेसांवां जोवन घेया. देव बरें करूं. मोगाच्यानो तुमकां सर्वांक सांजुता पिरगजेच्या तर्फेन स्वागत करता आनी बरो येवकार मागता. सांजुताचे पुणशेत सर भक्तिकांक मोगाचे जावन आसा. विविध गांवांतावन सबार यात्रेक ह्या पुणशेताक भेट दितात आनी सांजुता मारिफात सरेस्पराचे दराळ आशिर्वादां आनी उपकार जोडून घेतात. तुमी सर्व ह्या पुणशेताक भेट दिया आनी सांजुता मारिफात देवाची आशिर्वादां जोडून घेया. तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. म्हाका सांगात दिल्ले बाप राहुल सहायक विकार, बाप संतोष आतां 100 आसात, बाप स्टॅनी तांणी वरतो सांगात दिल्लो आसा, पाठिंबो दिल्लो आसा. मोगाच्यानो फाटल्या 1.5 वर्सां जावन हांव ह्या पोंड तळार सेवा दिते आसा आनी हांव हांगासर आयल्या उपरांत म्हाका पळोवंक मेळटात की सुमार देश विदेश जावन सबार यात्रिकां हांगासर पयणारी हांगासर येतात आनी आत्मीक बरेंपण जोडटात. तांचो बोबार्थ पळोवन म्हाकाय मागण्याची उर्बा म्हणजे जिबितांत सडल्या आनी सबार विनवण्यो घेवन येतात, मागणी घेवन येतात, इरादे घेवन येतात आनी जायतें बरेंपण तांच्या जिबितांत लाभलां. तांणी हांगासर आराधनांत वांटो घेवचें, नोवेनांत वांटो घेवचें, मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवचें पळयतना म्हजे ती सबार तेची मागण्याची आबीर सडल्या. देखून हांवें मागचें जावन आसा आनी की चड आनी चड भक्तिकां यात्रिकां पयणारी हांगासर ह्या पुणतळार येवन दीत, आत्मीक बरेंपण जोडून दीत म्हणून म्हजें मागणें जावन आसा. आनी हांव फादर मेल्विन नोराना हांगासो विगार ताचे सांगाता वावर करते आसा आनी ताचें जिबेत पळाभरीत जावन आसा आनी सबार यात्रिकांक तो ताचे मरिपात बरेंपण लाभलां. कावन्सिलींग करून आत्मीक गरजांनी तो पावता आनी सदांच तो लोकांच्या गरजांक तो पावता आसतना म्हाकाय म्हज्या याजकपणान जायती उर्बा म्हाका चडल्या. देखून हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकांय देव बरें करूं म्हणून म्हजी 2 उतरां आखेर करता. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. आनी तांच्या सर्व सहकारान आपुरबायाची आमची धर्म भयणी आसात गोंयांताची सिस्टर सुपिरियर मार्गरेट आनी इस्कलाचे सिस्टर एस्तेर आनी जायती सिस्टरांनी म्हाका कुमक केल्ली आसा, पाठिंबो दिल्लो आसा. आनी हांवें म्हज्या एकल्याच्या वावंटीन एकल्याच्या मिनतीन न्ही बगार आमच्या सर्व फिरगस कुटुंबाच्या लोकांच्या, सर्व संघ संस्थांच्या सांद्यांच्या, सगळ्या फिरगस गोळी परिशदेच्या सांद्यांच्या, उपाध्यक्ष कार्यदर्शींच्या, म्हाका दिल्ल्या सर्व सांगाती याजकांच्या, तशेंच धर्म भयणीच्या कोवेंतांच्या, सिस्टरांच्या, कोवेंताच्या धर्म भयणीच्या, तशेंच म्हाका हांगासर वावर करते आसात म्हणजे सांगाती जॉयसन जावं पुरो आनी इतर लुसीबाई जावं पुरो आनी इतर जायतीं जाणां हांगासर सेवा दिवचे आसात. भयण विल्मा जावं पुरो, भयण लविना जावं पुरो, तांणी मस्त सांगात सहकार पाठिंबो वावंट तांणी दिल्लो आसा. ती पुरा मुखार दिसनात पूण तांचो वावर आमकां दिसता, तांचो कश्ट तांची वावंटीचो फळ आमकां दिसता. तांचो वावर आमकां दिसना जावं पुरो, तांच्या वावंटीचो फळ दिसून येता. तांणी दिल्ल्या सहकारां, तांणी दिल्ल्या पाठिंबांत म्हाका असलीं कामां करूंक साध्य जाल्लीं. हांवें जावन व्हडलीं करूं नात, तांच्या सहकारान, तांच्या पाठिंबान, तांच्या मागण्यान, तांच्या आदारान असलीं कामां करूंक म्हाका साध्य जालें. त्या पासत हांव फिरगस गोळी परिशदेचो उपाध्यक्ष जाक्सन कार्यदर्शी आयलासो, सर्व गुरकरांचो प्रतिनिधींचो, तशेंच संघ संस्थाच्या सर्व सांद्यांचो, तशेंच आमच्या कोवेंताच्या धर्म भयणींचो, तशेंच हांगासर सेवा दितल्या सर्व वावरड्यांचो उपकार बावडटा. देवाचे आशिर्वाद तांचेर मागता. बापानो, आता तुम्ही येऊन 5 वर्सां जातात. ह्या पुणशेताच्या अभिवृद्धीक मुख्य खंयची योजना तुम्ही रुपीत केल्यात गी? योजना मस्त आसात विनोद, पूण योजना फाटल्यान आर्थीक कुमकेची गरज आसा. हे पुरा चिंतून आतां आमच्या मोतींदासचे महायोजन कितें म्हळ्यार इस्कल जें कितें म्हज्या हातांत ल्हान बाळशें कशें दिल्लें, ल्हान बाळशें कशें दिल्लें. ताका दूद भरयचें, ताका खावंक खावयचें, ताची जतन करचें, ताचें पालन पोशण करचें, ही सगळी जबाबदारी म्हजी आसली. आनी आज आमची इस्कल
9 पावला येवचे वर्सा 10 पावता आनी पयले बॅच 10वेंतल्यान भायर येता आसतना 100% रिजल्ट काडचेच म्हजो एक उद्देश. 100% रिजल्ट काडून सगळ्या भुरग्यांनी वचूंक जाय, तो एक म्हजो उद्देश. आनी इस्कल आमचे BO म्हणटा, आमचो BO म्हणटा सगळ्या आमच्या क्लस्टरांत जावंक पुरो आमची इस्कल प्रमुख उत्तम स्थानार आसा आनी व्हडदेना वाडदीक जावन आसा. आमच्या इस्कलान भुरगीं मस्त आसा आनी अशें इस्कल एक प्रगतीच्या पावंडा पावलां आनी हे इस्कल प्रगतीच्या पावंडा पावसूच म्हजो एक शेवट उद्देश. येवचे वर्सा 10वेचें बॅच पयले फावटी भायर येता आसतना 100% रिजल्ट दिवन भायर येवचें आनी उपरांत हांगा हांवें वर्क जावन येवचें. हें येवजन आसा आनी खंडीत ताच्या सांगाता दिसपट ती येवजन मस्त आसात पूण इस्कलाचो वावर येवजन प्रमुख जावन आसा. ताचे दिशेन मेटां काडूंक कशी व्हरता तुमचो भरपूर सहकार सांगात पाठिंबो आसता. फादर मस्त देव बरें करूं. कित्याक म्हळ्यार तुमच्या सांगात उलोवंक बसलो आमी एक वराचो वेळ कशें पाचार जालो म्हणून आमकां कळोवंक वचना. आमचे विक्षकी तेंच पळोवन आसात आनी हे पुनशेताच्या विशयांत संपूर्ण भोव अपुरबायेची तुमी एक माहेत दिल्या आनी दिसान दीस हें पुनशेत वाडोवन दी संवसाराच्या मुल्या थावन यात्रीक हांगासर येवन दित सांजुदा मारिफात सुम्या देवाची दाराळ बेसांव ते मागून घेवन दित म्हणल्या ह्या आशयाकाल निमाणें आमचे विक्षक पळोवन आसात. तुमकां सगळ्यांक तुमकां ते भोव वर्त्या मोगाचे. कित्याक म्हूण सांगल्यार फाटल्या 2-3 वर्सां तावन निरंतर आमच्या चॅनलाचेर तुमचे देवाचे उतर प्रगट जावनूच आसा. देखून आमच्या विक्षकांक दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलाच्या अभिमानी विक्षकांक तुमचो संदेश. मोगाच्या विक्षकांनो, दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलाचे तुमी अभिमानी. कित्याक म्हळ्यार आमचे तसले थोडे याजक थोडे प्रसंगदार आमी तुमच्या चॅनलार ह्या चॅनलार आमी देवाचें उतर प्रगट करता, मिसाचें बलिदान भेटयता आनी ह्या मुखांतर तुमच्या काळजा मनाक दादोसकाय, मतीक बरो वसो पाठिंबो आनी एका रितीचो दादोसकाय, आत्मीक दादोसकाय आमी तुमकां दिता. देखून तुमकां हें चॅनल म्हळ्यार बारीक खुशी. मोगाच्या विक्षकांनो, पुनशेताच्या विशयांत थोडी माहिती तुमकां फोव जाली. पुनशेत खंयचेंय जावं दी, कोणाक समर्पिल्लें जावं दी, प्रमुख स्थान घेता आमचो भावार्थ. म्हाका भावार्थ आसा म्हजे थंय नवलां घडटात. म्हाका भावार्थ आसा म्हजे थंय विस्मितां घडटात. म्हजे थंय भावार्थ आसा देवाची भरपूर आशिर्वादां, सोम्याचो बेसांवां, सोम्याची भलायकी, सोम्याचें समाधान, सोम्याचो संतोश हांव जोडून घेवंक शकता. देखून तो भावार्थ उरता करा. भावार्थ दंडळ नाकात. तें पुनशेत हें पुनशेत सगळे पुनशेत सोम्याची महिमा प्रगट करता. सगळे पुनशेत सोम्याची आशिर्वाद जोडून घेता. सांज उद आपणासतकी भलायकी दिना, सांतांतून आपणासतकी भलायकी दिना, मरी माय आपणासतकी भलायकी दिना. भलायकी दिवची, संतोष दिवचो, समाधान दिवचो सोम्या जेजून. सांज उद जावंक पुरो, सांतांतून जावंक पुरो, सांलोरेस जावंक पुरो, खंयचेय संत भक्त जावंक पुरो. हे सगळे आमकां सोम्या लागीं व्हरचीं हातेरां. देखून ही हातेरांचो आमी वापर करूंक जाय. ह्या हातेरां मुखांत सोम्या सरसी आमी वचोंक जाय आनी सोम्या थंय पातयणी, सोम्याच्या उतरां थंय पातयणी, सोम्या थंय भावार्थ दवरून आमी मागूंक जाय. मागून आमी चंचल जावचें न्ही, आमी तेजस्पर जावचें न्ही, दोन दोणीर पांय दवरचे न्ही, दोन देवा फाटल्यान धांवचें न्ही. आमचो देव एकलोच सोमींस, सोमी जेजू क्रिस्त आमचो देव, जो आदी आसलो तो आसा आतां आनी मुखार आसतलो. ह्या देवा थंय पातयणी दवरनो. तुमी मिसां भेटया, मागणें करा, देवाचें उतर वाचा, देवाचें उतर आयकया. नवालां घडटात, अजापां घडटात, तुमचें जिवीत नंदन जाता. इंत जिवीत तुमचें तें जावं दी म्हणली म्हजी मागणें, म्हजी आशा. हांव सदांच तुमच्या खातीर मागतां, तुमी म्हज्या खातीर मागा म्हूण विनंती करता. तुमकां देव बरें करूं. हागे वंजुदाच्या भक्ती खानू क्रिस्ता आपवणे लाभलेल्यानो पक्षी केरे पुणशेताच्या यात्री खानू देवा हुजरी सांजूत व्हरता तुमच्यो विनवण्यो. हागे वंसुदाच्या भक्ती कानो क्रिस्ता आपोणे लाभलेल्यानो पक्षी केरे पुणशेताच्या यात्री कानो देवा हुजरी सांजूत व्हरता तुमच्यो विनवण्यो. मोगाच्यानो, सांजुदाचे पुनशेत पक्षी केरे बाब मेल्विनाचे प्रणाम. ह्या पुंतळाची वार्षिक महापर्व ऑक्टोबराच्या 28 तारखेर आमी संभ्रमान ह्या वर्सा आचरण करता. ह्या फेस्ता तयार जावन 2 दिसांचे रेतीर ऑक्टोबराच्या 6 आनी 7 तारखेर सकाळीं 9 तावन सांजेर 5 वरां पर्यंत आसतली. हे रेतीर दितात मनादी बाब नोएल मस्कारेनस,
ब्रदर प्रकाश आणि डिवाइन मसी रेतीर पंगड बांद्रा ईस्ट मुंबई व्हडा संख्यान रितीन वांटिली जावंक उलो दिता आसतना हांगासर फेस्ता तयार जावन ऑक्टोबराच्या 8 तारखेर जागरणाची रात आमी आसा करता. शनिवारा संजेर 7 तावन आयतारा सकाळी 6 वरांपर्यंत ही जागरणाची रात हांगासर चलतली. ही रासोलन व्हरतात मानाजी बाब अल्बन सोजू रेक्टर सालोरेसाचे पुनशेत आत्तोर कारकोळ, मानाजी बाब अब्राम डिसोजा एसवीडी डिवाइन कॉलरेटेड सेंटर मुल्की हाचे डिरेक्टर, मानाजी बाब नोएल मस्करेनस, ब्रदर प्रकाश आणि डिवाइन मसी रेतीर पंगड बांद्रा ईस्ट मुंबई ही सगळी रात चलोवन व्हरतले. जागरण करून प्रार्थना करून देवाची आशिर्वाद जोडूंक उलो दिता. फेस्ताक आदार जावन हांगासर 16 तारखेर रक्तदान शिबीर तशेंच भलायकी तपासणेचें शिबीर आसतलें. हेजे आस्पत्राचे डाक्टर आनी सिबंदी वर्ग येवन ही शिबीर चलोवन व्हरतले. फेस्ता तयार जावन 9 दिसांच्या 9 ऑक्टोबराच्या 19 तारखेर हांगासर सकाळी 10 वरार बावटो बार्न आमी सुरू करता आनी अरेका नव्यानाच्या दिसा सकाळी 10:30 वरार मीस 9 सक्रामेंताचें आराधन आनी 12:30 वरांक आयलेल्या भक्तिकांक जेवणाची मांडावळ हांगासर आसा. ऑक्टोबराच्या 23 तारखेर हांगासर वजांचो पुरशांव आमी आचरण करता. सांजेर 4 वरार हांगासर वजांचो पुरशांव पक्षीगरे पिंटेन तावन इगर्जे कुशीन प्रारंभ जातलो. ताजे उपरांत हांगासर सांजेर 5 वरां इतल्याक कुंभरीच्या फेस्ताचे दबाजीक मीस आसतलें. मिसा उपरांत कुंभरीचो पुरशांव, सक्रामेंताचो पुरशांव, ताचे उपरांत सक्रामेंताचें आराधन आनी सक्रामेंताचें बेसांव आयलेल्या भक्तिकांक जेवण. 25 तारखेर हांगासर सामीक काजराचो दीस. त्या दिसा मीस सकाळी 9:30 वरार हांगासर आसा करता. हे मिसाचें बलिदान चलोवन व्हरतात मानादी बापू मॅक्सिम नोरोना आमच्या देशीचे विगा जराल. तशेंच 27 तारीख ह्या पुंतळाक फेस्ताचो आदलो दीस बेसपाचो दीस. संजेर 6 वरार पक्षीगरे पेंटेन चेरेल बेंजार. ताचे उपरांत हांगासर पुरशांव आनी पुरशां उपरांत हांगासर इगर्जेंत बेसपाचें संभ्रमीक मीस. मिसा उपरांत 9 उपरांत सक्रामेंताचें बेसांव आनी आयलेल्या भक्तिकांक जेवण आसतलें. 28 तारीख शुक्रार त्या दीस फेस्ताचो संभ्रम सकाळी 7:30 वरांक हांगासर फेस्ताचें सादें मीस आसा आनी 9:15 वरांक हांगासर मोठदोमाच्यो वाती वांटप आसतल्यो आनी 10 वरां फेस्ताचें संभ्रमीक मीस. हे मिसाचें बलिदान भेटयतात आमच्या देशीचे निवृत्त गोळी बाप अधिक मनादी दोतोर लुईस पाऊल सोज. हे मिसाचें बलिदान भेटयतले. व्हडा संख्येन फेस्ताच्या संभ्रमांत आनी फेस्ताच्या बाबतींत आसा करच्या हर एका कार्यान वांटिली जावंक तुमकां आमी आपोवणी दिता. फेस्ता बाबतींत मुड्दोम मिसां दिवंक आसा तर वेळार तुमी ऑफिसान दिवची. फेस्ता बाबतींत दान तुमी कुशेचें आमकां तुमी दिवचें. फेस्ता बाबतींत वचें तुमी बांदून आमकां सहकार दिवंक तुमकां आमी उलो दिता. फेस्ता पिर्जेंत तुमी रावयेत. पिर्जेंत रुपये 1,000, सादी पिर्जेंत रुपये 5,000, फेस्त पिर्जेंत रुपये 25,000, प्रधान पिर्जेंत रुपये 50,000 दिवन फेस्ता बाबतींत कुमक करूंक तुमकां आमी आपोवणी दिता. खाजरी जोड्याक लगभग 25,000 रुपये दिवन पोशक जावंकी तुमकां आमी आपोवणी दिता. फुल्ली फुलाची पाकळी दिवन फेस्ता बाबतींत तुमी सहकार दिया. ह्या पुंतळा सांदुदा मुखार जायते बेसांव तुमकां लाभल्यांत ह्या बेसांवाचो फळ जावन रुपकारपणान कुमक करूंक तुमकां आमी आपोवणी दिता. व्हडा संख्यान ह्या पुंतळाक येया. जिविताच्या जरी सरशी येया. बाबार्थान देवा लागीं सरया. सुम्याची बेसांवां जोडया म्हणलो संदेशा काल ह्या पुंतळाच्या फेस्ताच्या संभ्रमाक तुमकां मोगाचें आपोवणी दिता. फेस्ताच्या अखेरेक 29 तारखेर संजे 6 वरार हांगासर तुळू नाटक आसतलो कुशाल बडची. ह्या नाटकाकी तुमकां मोगाचें आपोवणी दिता. व्हडा संख्यान सांगाता मेळया, संभ्रम चलोवया, देवाची बेसांवां जोडया. देव बरें करूं. देव बरें करूं फादर. भोव अपुरबायेच्या ह्या कार्यक्रमाक तुमचो मोलादीक वेळ तुमी आमकां समर्पिलो आनी तशेंच सांजुदाचे भोव अपुरबायेचे नांवाडदीक पुंचेता विशयांत सविस्तार विवर आमच्या भिक्षकांक तुमी पावयलो. ह्या कारणा खातीर आमी आमच्या दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलाच्या नांवी आनी तशेंच सर सिबंदीच्या नांवी आमच्या अभिमानी वीक्षकाच्या नांवी भरल्या कळसान तुमकां म्हणटा देव बरें कर. देव बरें कर. थँक्यू फादर. थँक्यू. मोगाच्या वीक्षकांनो, येदोळ पर्यंत आमी ह्या पुनशेताचें दर्शन देखलें आनी ह्या पुनशेताच्या विशीं जायती माहिती आमी आपणायली. तर येदोळ पर्यंत आमचे संगी सहकार दिल्ल्या तुमकां समेस्तान आमी देव बरें करूं म्हणटा. हो व्हिडिओ तुमकां बरो लागलो तर हेरां संगी तुमी शेअर करा आनी तशेंच आमच्या दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलाक तुमी सबस्क्रायब करा. परत आमी दैवीक दर्शन कार्यक्रमांत परत एक पोटी सांगाता मेळटा पर्यंत आमचो आनी तुमचो मोग अशेंच आसूं दी. देव बरें करूं.